फुटानं मारे ए तू मध्ये होणार का रे? संजीवनी तू एक कहेंगा बाबू अरे फुला ला ला लागत जाम चल झालं झालं घाल रे फुलं घाल एक दी जय श्रीराम सरपंच आज वेरे वाघुर्मेच्या वेलेश पंचायतीन हॉटमिक्सचे काम आज शुभारंभ करतात अशा समयाचेर म्हजे बरोबर उपस्थित असतात आमचे त्या भागातले उपसरपंच श्री बाबूबाब गावडे त्याचप्रमाणे आमचे बेतकी खांडोळ्याचे आमचे दुसरे बाजून जे असतात ती उपसरपंच बाई संजीवनी तळेकर आमचे इष्ट सरपंच तिवरे वरगावचे श्री जयेशबाब नाईक केरीचे पंच सदस्य श्री सचिन केरकर त्याचप्रमाणे आमचे बेरीचे दुसरे पंच आमचे नवनाथ वेलकासकर आमचे असिस्टंट इंजिनियर ज्युनियर इंजिनियर बाकीचे सगळ्यांक ग्रामस्थ कॉन्ट्रॅक्टर तुम्ही पत्रकार मित्र मंडळी तुमकां सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। ह्या सावय वेरे म्हजो हो विलेज पंचायत जी आसा ती डोंगर डोंगुर्ल्यांनी आणि झऱ्यांनी वसलेलो हो वाठार निसर्गम्य असो सुंदर असो ही एक विलेज पंचायत खेडेगाव। आज बरेचशा हे 4-5 रस्ते आम्ही घेतात खास करून आमच्यो घाणो आज जे शुभारंभ आम्ही करतात थंय टू चंदन आंबेडकर हाऊस टू जांबळीस या घराकडेन आम्ही हॉटमिक्स करपाचे शुभारंभ या विलेज पंचायतीन आम्ही केल्लो आसा। वट्ट 3 कोटी रुपये खर्च करून हो डांबराचें काम आम्ही सुरवात करतले। तातूंत भितर घाणो कुळण कणक माडक आणि त्याचप्रमाणे आनी एक एरिया आसा अशे 4 रस्ते ह्या एकंदरीत डांबराच्या कामाक आम्ही शुभारंभ केल्लो आसा। उद्देश इतलोच आसा की आमचे रस्ते जे आसात ते सगळे सुंदर आसचे जेणे करून कोणाच्या आरोग्याक किंवा मोटरसायकल जे चलयतात तांकां त्रास जावपाक जायना। आणि लोकांची मागणी जी आशिल्ली ही लोकांची मागणी गेली 2-2.5 वर्सां जावन आसा परंतु ज्या जाग्याचेर आमी आज वैशिश्ट्य म्हळ्यार कितें ज्या जाग्याचेर आज आमी डांबरीकरण करतले हॉट मिक्सिंग कार्पेट आमी घालतलो ती जी आमी जर एरिया जर पळयली जाल्यार म्हाका दिसता रोलर चोडटलो का ना चोडटलो अशे तरेचो प्रश्नचिन्ह आशिल्लें। पूण आमी सदांच बेडर वृत्तीचे मनीस बेडर वृत्ती म्हळ्यार कितें
म्हणजे खंयच्याय गोष्टी कडेन रिस्क घेवपाक शकता. मागीर तो फायर आसूं, मागीर ते तळें उदक आसूं, मागीर ती उंच धड आसूं, अशें आमचें एक खेडेगांव. कारण आनीक 2-3 दिसान तुमकां आनीकूय हेजो चड आमकां अनुभव येतलो. तशें म्हगेले इंजिनियर जे आसात ते तशे धडाकेबाज इंजिनियर आहा. ते सगळे केन्ना घडटा, मनीस जर फुडें जर बरो जर आसलो जाल्यार तांकां सगळ्यांक जर गायडन्स जर असले जाल्यार ते सगळ्यो काही गोश्टी घडोवन येता. हांव उल्लेख करतलो चंदनबाब आमाडकर. हो चंदनबाब आमाडकर आमी कितलेशे लोकांक हाडून दाखयलो बाबा हांगसर हॉट मिक्सिंग जावपाक जाय. हो रस्तो खड्डो पडिल्लो आसा, तो खड्डेमय जावन तो सुळसुळीत जावपाक जाय. ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमी सांगतले. परंतु आज आमचे पारकार बाब आणि त्यांची कंपनी जी आसा ती आज हांगसर शुभारंभ करतात. बरे भशेन हें सगळें काम देवान करून घेवचें अशें देवा लागीं हांव प्रार्थनाय करतां. पूण एकूच गोश्ट आसा की आमचे डिक्शनरीक ना हो शब्द ना, आमी तो केन्नाच मिटोवन उडयलेलो आसा. इम्पॉसिबल इट मिन्स द आय एम पॉसिबल. ह्यो सगळ्योच काही गोश्टी आमी म्हाका पावलो पावलो आनी खास करून ह्या वेरे वागुर्मेच्या पंचायतीक आमी दाखोवन दिल्ले आसा. आनी म्हणून हांव म्हणजे सगळे एंटायर जी टीम जी आहा, एक म्हळ्यार कार्यकर्त्यांची फौज, कार्यकर्तो असो तरेचो आज आमकां जोडिल्लो आसा की तांकां खबर आसा आमची स्टायल ऑफ वर्किंग. आमी चॅलेंजीस कितल्यो जर आयल्यो जाल्यार ते आमी एक्सेप्ट करतात आनी ताका फायन ट्युनिंग करून ताका मार्ग काडटात. हो आमचो मतदारसंघाचें एक वैशिश्ट जावन आसा. म्हणजे सगळें क्रेडीट जर कोणाक जर वता जाल्यार सगळे म्हजे वाघा सारखे कार्यकर्ते, त्याच बरोबर म्हणजे पंच, सरपंच, जिल्हा पंचायत सदस्य, आमची एक टीम वर्क आसा. आणि म्हणूनच हे सगळे काही गोष्टी आज घडोवन येता आसतना पळयता. म्हाका दिसता गेल्या 1.5-2 वर्सांपासून म्हज्या प्रिय मतदारसंघाचे रस्त्याचे बरेचशे काही गोष्टी व्हिडिओ व्हायरल जाता आसतना मी पळयता. तेजें कारण एक आसा, म्हजो प्रत्येक कार्यकर्तो, म्हजी पत्रिका पंचायत जी आसा ती बारीक बारीक गोश्टीचेर लक्ष दवरून उबी आसा. कारण आमकां दाखोवन दिवपाक जाय ज्या कामा खातीर आमकां आज लोकांनी निवडून दिल्ले आसात ते लोकांची सेवा जावपाक जाय. आनी हे सेवेचो व्रत, सेवेची आमी शपथ घेतिल्लो आसता, आमी लोकांक वचन दिल्लें आशिल्लें, त्या वचननामा पुरता ते करपा खातीर हो सगळो आमचो अट्टाहास आसा, खटाटोप आसा. आणि त्या खटाटोपाक सगळ्या गोंयकारांचो आमच्या आशिर्वादाची आणि प्रेमाची आमी अपेक्षा बाळगितात. आज ह्या संपूर्ण ज्यो ज्यो काही गोष्टी आमकां करणे शक्य आसात किंवा बारीक बारीक रस्ते आमी जे कितें करतले ते सुद्धा रस्ते आमी आज मुखार व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. कलमट्यार म्हणून आमचो एक रस्तो आहा, ज्या जाग्याचेर कोणी रस्तो जातलो अशें म्हणून कोणी दवरना, पूण आमी सद्या मोटर एक्सेबल रस्तो केल्लो आसा, ताकाय आमी फुल क्राउड करून नंतर येणाऱ्या काही दिसांक अशे तरेचे हॉटमिक्स जेणे करून मुखावयले 15 ते 20 वर्सांक ह्या रस्त्यांचेर परत आनी कार्पेट, हॉटमिक्स कार्पेट घालपाची केन्नाच गरज पडपाना अशे तरेची आज क्वॉलिटी आमी दिवपाक पळयतात. आनी म्हणूनच म्हज्या प्रियोच्या रस्त्याक कोणाची दृश्ट लागची न्ही हेवूय हांव मागता. कारण कित्याक सांग, बरेचशे खड्डे सोडून एक सुद्धा खड्डो, तशें केबल बीन घालता तो एक ट्रेंचिंग ती एक वेगळी गोष्ट, पण आमचे इमिडिएटली ताजें जशें नॅशनल हायवेक आमचें पेट्रोलिंग कशें चलता तशे तरेचें आमचे कार्यकर्त्यांचे विजील ह्या प्रत्येक रस्त्यांचेर आसा. आणि म्हणूनच हांव खूब आभार व्यक्त करतलो देवाक लागीं. हांव सगळे कार्यकर्त्यांक बरे तरेचें आरोग्य आनी यश प्राप्त करून दिवचें अशे तरेचे निस्वार्थपणान समाज सेवक किंवा कार्यकर्ते जर मनशा कडेन जर आसले तर मनीस खूपच मुखार वचपाक शकता. आनी हेजे खातीर आमचें प्रशासन आसा, हेजे खातीर आमचें नियोजन आसा, हें मोठें एक वैशिश्ट्यतेचें एक कारण जावन आसा. आनी हांव म्हणटलों की म्हजें एंटायर आनी खंयचेंय जर कितें जर उरिल्लें आहा जाल्यार आमच्या कार्यालया कडेन संपर्क सादचो किंवा म्हजे पंच आसात, थंयचो कार्यकर्तो आसा, तो कार्यकर्तो स्वता जावन आमचे कडेन कामां घेवन ही कामां करून पूर्ण करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. आमकां पेशन्स आसात, कारण आमकां 9 टायम दिल्लो, आमी त्या कॉन्ट्रॅक्टराच्यो समस्या सुद्दां जाणपाक शकता. येतना वतना आमकां काही गोष्टी अडथळे आसात, म्हणजे अडथळे पयस करपा खातीर आमचे कार्यकर्ते आज मोठे एक जुटीन आनी फौजान आमी उबरला. कारण आमकां जाय डेव्हलपमेंट, आमकां ह्युमन डेव्हलपमेंट हो आमगेलो सामाजीक पब्लीक डेव्हलपमेंट. बट पेशन्स घेवन हे सगळे काही गोष्टी आसात. म्हणजे आमचो आदरणीय दोतोर प्रमोद सावंत सदांच म्हणटा,
मनशाची मानसीक बुद्धिमत्तेचो आज विकास जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता ह्याच माध्यमांतल्यान आमी ह्युमन डेव्हलपमेंटाचेर सुद्दां चड लक्ष दित आसात आनी म्हणून हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करतलो, तुमचे आभार व्यक्त करतलो आनी आदरणीय डॉक्टर प्रमोदजी सावंत यांचे हांव खूब मनापासून आभार व्यक्त करतलो कारण त्यांनी पावलो पावलो आमचे बरोबर खंबीरपणान उबो राविल्लो आसात आनी म्हणूनच आमचे कार्यकर्ते जे आसात आज सेवाभावी प्रमाणे आपले सगळे कर्तव्य पळयत आसतना आमी पळयतात. अभिनंदन आणि तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन. मेन रस्ते सोडले न्ही जाल्यार गांवागांवान रस्ते दारापर्यंत पावोवपाक कितें अशें तुमकां डिफिकल्टीज आयल्यो म्हणटा आतां पर्यंत जे पंचायती आमी पळयलें की खंयचो रस्तो जंगलान विंगलान वयता थंय म्हणटा रस्तो डांबरीकरण करपाचें म्हणटा. जे वेळाचेर हांव 2012 प्रियोळच्या मतदारसंघान पांय दिलो त्या वेळाचेर हांव प्रत्येक घरान गेल्लो आशिल्लो. त्या सगळ्या म्हज्या मतदारांतली किंवा जे सिटीजन्स जे आसात नागरीक जे आसात तांची एक समस्या आशिल्ली तो म्हळ्यार रस्तो आणि उदक. लायट सगळ्यांच्या घरान दारान आशिल्ली पूण आज तेजो लपंडाव जातालो ते आमी नंतर सुटावे केल्लो असा प्रश्न. पूण जशें हांवूय एका दोंगराचेर रावणारो मनीस आनी ते रस्तो नाशिल्ल्या कारणान कितें तरेची परिस्थिती कितें तरेची कठीणताय आमकां फेस करचे पडटात ते उभ्या ह्या जिवनाक हांवें सोशिल्लें आसा, भोगिल्लें आसा, पळयल्लें आसा. पूण ह्या म्हज्या प्रियोळ मतदारसंघातल्या नागरिकाचेर असो तरेचो काळ येवचो न्ही, असो तरेचो वेळ येवचो न्ही म्हणून तेन्नाच हांवें शपथ घेतिल्ली आशिल्ली. हो मतदारसंघ हांव एक्सेस एप्रोच रोड आमी तांकां दितले, एटलिस्ट निदान एक एम्ब्युलन्स तर तेंच्या घरा कडेन पावतले आनी हे सगळें करता आसतना म्हाका कोणाचे पांय सुद्दां धरचे जर पडले जाल्यार त्या म्हज्या मतदारसंघा खातीर किंवा त्या मध्या नागरिकां खातीर हांव करतलो अशें त्या वेळाचेर हांवें मनान हाडिल्लें आशिल्लें. आनी म्हाका दिसता सगळ्योच काही गोश्टी सुरळीत जातात, देवाचो आशिर्वाद आसा. एकमेव ध्येय धोरण कशें आसा, आज चली भुरगीं आसता घरा कडेन पयलू एक सोयरीग जुळटा आसतना ताच्या घरा कडेन वचपाक रस्तो आसा काय कितें हें पयलें पळयतात. ताच्या घराच्या अवती आपलें प्रॉपर सॅनिटेशन किंवा संडास ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आसात काय कितें हेंवूय पळयतात. येदे व्हडली घरां मातयेची आमची घरां आशिल्लीं आज सर्रास लोक टेर्रस घालता आपले संडास ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी. कारण कितें आशिल्लें सामान व्हरपाक इतली तांकां तकालस जाताली. खरें म्हणल्यार जर 100 रुपये जर लागले जाल्यार 40 रुपये ते 45 रुपये फक्त पराये खातीर वताले. आणि ते दुःख म्हणजे मतदारसंघान येवपाक जायना म्हणून हांवें सगळी शपथ घेतिल्ली आसा आनी ह्या सगळ्यांच्या दारांक जितले म्हाका शक्य आसा तितलें हांवें पूर्ण करपाचो प्रयत्न आसा. म्हाका दिसता म्हजो फक्त एक म्हज्या स्वप्नांतलो रस्तो फक्त एक रस्तो म्हागेलो उरिल्लो आसा, तो मोठो रस्तो आसा आनी थंय नितांत गरज आसा. थंय म्हाका बरेचशे अडथळे येतात पूण त्या अडथळ्याचेर मात करतलो कारण म्हजे कार्यकर्ते खंबीर आसात. कितें सुद्दां जर जालें जाल्यार आमी तें करतले. आनी बाकीचे सगळे आदरणीय डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हेंचे PWD मिनिस्टर गोंयचे मुख्यमंत्री म्हणून आमकां तेंको आसा आनी ह्या दृश्टिकोनाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. फक्त एकमेव उद्देश आशिल्लो म्हज्या खास करून म्हज्यो ताई माई आई आजी आसात, ल्हान माणकुली भुरगीं आसात, उदका खातीर तांच्या दोळ्यांतल्यान थेंब पडपाक जायना आनी चडाव किंवा कुळागरांतल्यान आपल्या घरा कडेन वता आसतना तांकां नाकी नव येवपाक जायना. हो रिलॅक्स तांकां हो साधन सुविधा प्राप्त करपा खातीर आज म्हाका ज्या ज्या लोकांनी आधार दिल्लो आसा, ज्या ज्या लोकांनी म्हाका मदत केल्ली आसात, खांद्याक खांदे लावन म्हजे कडेन उबे राविल्ले आसात तेंचे हांव मना पासून खूब आभार व्यक्त करतलो. ते आशिल्ले म्हणून आमच्या भितर आशिल्ली ती तळमळ, आमी एक चळवळींतल्यान आयिल्ले लोक आसात, भुरगे आसात आनी ती चळवळ यशस्वी जातली अशें आमी म्हणटले. म्हणून तुज्या प्रश्नाक उत्तर दिता आसतना फक्त आमच्या गरीब लोकांक बरे तरेचे एक साधन सुविधा निर्माण करून त्यांचे जगणे सुरळीत करून दिवचे हेच म्हजो एक प्रयत्न आसा. आनी ह्याच प्रयत्नाक लागून आमी सकाळचे 8 वरांचेर लोकां खातीर सेवेक उपलब्ध आसता. ते रातच्या 11:30-12 सुद्दां आमी लोकांची सेवा करतात. हांवच न्ही, म्हजे पंच, म्हजे कार्यकर्ते, ह्यो सगळ्यांची काही गोश्टी जी चळवळ आसा पयली ती मुखार व्हरपा खातीर आमचो सातत्यान प्रयत्न आसा. हो जो रस्तो जो आसा तो 3 कोटी रुपये खर्च करून
ताजें इंटरनल सुद्दां डांबरीकरण करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. खरें म्हणल्यार हो अशक्य गोश्ट आमी शक्य करून दाखोवपाचें हें आव्हान हो शिवधनुष्य म्हजे इंजिनियरांनी म्हजे कॉन्ट्रॅक्टरान आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या सामर्थ्याच्या बळाचेर आमी आज पेलपाचो प्रयत्न करतात. म्हाका दिसता हो रस्तो जाल्या नंतर आमी म्हणटले की येस गॉड इज विथ अस आणि लोकांचो आशीर्वाद जर जातलो जाल्यार हो रोलर आणि बाकी सगळे चडटले. पण डेफिनेटली आमी बाकीची सगळी जी टेक्नॉलॉजी जी आसा टेक्निकॅलिटी जी सपोर्ट जाय त्याची सगळी आमी सर्वतोपरी तयारी केल्ली आसा. वी विल सी दॅट द रोड विल बी हॉट मिक्स्ड इन 24 hours ऑफ टायम.